तू सर्गीचा सरपोडून तुका नमन करता ये देवा बापा तू सर्गीचा सरपोडून तुका नमन करता आराधना वंदन करू जीवन हे आमचे समर्पिता आराधनाने वंदन करू जीवन हे आमचे समर्पिता ये जेजू क्रिस्ता तू सर्गीचा सरपोडून तुका नमन करता ये जेजू क्रिस्ता तू सर्गीचा सरपोडून तुका नमन करता आराधनाने वंदन करू जीवन हे आमचे समर्पिता आराधनाने वंदन करू जीवन हे आमचे समर्पिता ये पवित्र आत्म्या तू सर्गीचा सरपोडून तुका नमन करता ये पवित्र आत्म्या तू सर्गीचा सरपोडून तुका नमन करता आराधना वंदन करू जीवन हे आमचे समर्पिता आराधना वंदन करू जीवन हे आमचे समर्पिता हालेलुया हालेलुया आमच्या सोडवणदारा मुखार आमी आसा रूप उंड्याचे भावार्थान पळयत आसतना खरो स्वामी जेजू क्रिस्त सोडवणदार कुडीच्या दोळ्यांक उंड्याचे रूप जाल्यार भावार्थाच्या दोळ्यांक स्वामी जेजू क्रिस्त सोडवणदार आमचो सोडवण केल्लो आमचे खातीर कुर्सार मेल्लो आमचे शिराप ताचेर घेतलो आमची पिडा शिडा रोग ताचेर घेतलो आमच्या पातकांची शिक्षा ताचेर घेतलो आमकां आमचें मरण ताचेर घेवन मरणाचेर जैते वन जावन आमच्या मरणाचो नाश केलो आमकां सैतानाच्या पासांतलो सोडयलो सैतानान आमचे तावन कितें सकट सोरून व्हेलें लुटून व्हेलें तें परत आमकां पाटी मेळ अशें केल्लो
आमच्या बदलेक कुर्सार मेल्लो आमचो सोमी सोडवणदार जेजू क्रिस्त हाचे मुखांतर मात्र मनशा कुळाक सोडवण ताका वळखाल्ली आमी भागी जावन आसा हाचे की वर्तें भाग मनशान जोडये जाल्लें खंयचेंच ना मोगाच्या भावा भयणीन एकच जेजूक वळखोवचें हाचे की वर्तें भाग कोणेय मनशान केदनाय आनी मुखारी येदोळी आज जोडूंक ना साध्य ना हेंच वर्तें भाग जेजूक वळखोवचें आनी सोडवण आपणावची जेजूक वळखोवचें आनी देवाचो भुरगो जावचें भुरगें जावचें जेजूक वळखोवचें आनी ताची भाव भयणी जावचें जेजूक वळखोवचें आनी सर्गीच्या राजान सस्नाक जियोवचें भाग आपणावचें जेजूक वळखोवचें आनी खऱ्या देवाक वळखोवचें हेंच अती वर्तें भाग आनी तें भाग आमचें जालां तें भाग आमचें जालां देखून आमी काळ सांतां देवाक अर्गां दिवया सक्कड आमचें मेळेपण राग द्वेश मोसोर आनी की आसा जाल्यार पयस करया खंयच्याय रितीचें मेळेपण राग द्वेश मोसोर हागे ना बोगसाणें हें सक्कड आमी खांड उडोवया मोगाच्या भावा भयणीनो जेजू तुजे मुखार येता आसतना हें खंयचेंय म्हाका नाका आनी उपरांती नाका ससनाच्या ससनाक हें म्हाका नाका कित्याक तें तुवें कुर्सार सक्कडी तें कुर्सार तूं मरता आसतना सक्कडी तें खांड उडयलाय परत तें म्हजें तें हांव दवर न्हू सैतानाचो गुलाम जावंक म्हाका खुशी ना तुवें म्हाका येदोळ सोडयलाय असल्या वायट आतां परतून त्या दुकराच्या स्वभावान भरलोलो जावन त्या केदांत चिखलांत लोळोंक म्हाका खुशी ना देखून जेजू तुवें म्हाका तुज्या अमोलीक रक्तान धुवन नितळ शुद्ध निर्मळ केलाय म्हजे अपराधाचें लेखपत्र खुर्सार खिळोवन तुवें नाश केलाय म्हाका म्हजेर पडाचे जाल्लो तो शिराप तुजें तुवें घेवन तो नाश केलाय हांवें ससनाच्या ससनाक मोरा जाय आसलें म्हळ्यार दुस्माना सांगाता जिये जाय आसलें हेम कोणान जिये जाय आसलें तें तुवें म्हजें हांवें काडून उडयलाय आनी तुजें सांगाता बापा सांगाता पवित्र आत्म्या सांगाता त्रिएक देवा सांगाता जियोवचे भाग तुवें म्हाका फावो केलाय म्हज्या बदलेक पातकाची बली जाल्ल्या जेजू हांव तुका काळ सांत हांव अर्गां दितां तुजो मोग ह्या घडी हांव नियाळटां आनी काळ सांत हांव तुका अर्गां दितां जेजू कोणें म्हाका पळयला ताणें बापाक पळयला देखून जेजू तें आमी बापाक पळयता हांव गेल्यार तुमच्या बऱ्याक पडटलें हांव गेल्या शिवाय तुमकां मजतदार येवचो ना हांव मजतदाराक पवित्र आत्म्या धाडटलो तो स्वता आत्मो येवन तुमकां संपूर्ण स्वता करून पायतलो देवा बापाची पवित्र आत्म्याची वळख करून दिल्लो वस्तू जेजू क्रिस्त मोनीस जाल्लो देव देवाचो एकलोच पोत मनशा कुळाचो सोडवणदार ताच्या हजारपणांत आमी आसा केदें वर्तें भाग ताचें उतार नियाळटा आसतना तो आमचें थंय आसा एवकारिस्तांत आमचे मुखार तो आसा आमचे थंय तो आसा मोगान जियेत आसतना आमचे थंय तो आसा देवाच्या उतरान बरयलां तुमच्या भितर जियेता तो क्रिस्तूच तुमच्या महिमेचो बरवसो जेजू आमचे भितर जियेवन आसा केदें वर्तें भाग मोगाच्या भाव भयणीनो निजा देवाक वळखुचें ताका वळखनातले निर्भागी कितले आसात तांकांय ह्याच जेजूची वळख हांवें दिवंक आसा ताणें वळखुंकूच आसा क्रिस्ताक कोणी तो जावं सोडवण केल्ली जेजून मात पातकांचे बोगसण्या खातीर कुसार बली भेटयल्ली जेजून मात्र मोनीस जाल्ल्या हर एकल्यानी ताका वळखूंक आसा हें भाग हर एकल्या फावो जाल्ल्याक देवाक आमी अर्गां दिवया हें फावो जाला म्हूण आमी पातयेवया कित्याक कोणाक कितें फावो जावंक ना जाल्यार ताजो तो नाश जालो जेजू म्हणटा
बापान म्हज्या हातीन दिल्या एकल्याक सयत हांवें होगडाय न्हय बघा तांकां हांवें सशनीक जिवी दिसय तीच म्हज्या बापाची खुशी ह्या ल्हाना मदल्या एकल्याक सयत हांवें होगडाय न्हय हीच म्हज्या बापाची खुशी म्हण जेजू सांगता कोणेय नास जावचें जेजूक देवाक नाका जेजूक बिलकूल नाका तर मोगाच्या भाव भयणीनो जेजूक वळखून बचाव आमी जोडल्या जाल्यार ताका वळखनातल्यांक आमच्या मुखांतर ताका आमी कळीत करया ताची वळख आमी दिवया नातालाचें फेस्त दावन आयलें देवान आपल्या एकल्याच पुताक आमकां दिल्लो तो संभ्रम सोलोवचें फेस्त देवान संवसाराचो सोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो तो संभ्रम सोलोवचें फेस्त नातालांचें कोणातय आमकां राग द्वेश आसा उलोवणें ना बोगसणें ना तांचो उडास आमी काडया कोणी पिडेस आसल्यार उडास करा मोगाच्या भाव भयणीनो जायतीं तेसांवां ह्या बापांनी विगारांनी वाचून सांगलीं तीं तेसांवां पिडेस तांणी हांगा दिल्लीं आसात जाल्यार वा आमच्या कुटुंबांतलीं तीं जालीं जाल्यार ह्या घडये जेजून तुमकां आपण गूण केला म्हणलें फातयेया देवाचें उतार म्हणटा जेजूक हर एकल्यानी ताच्या गाया वरवीं ताणें गूण केलां पेद्रूचें पयलें पत्र 2 अध्याय 26वी ओळ हर एकल्याक सकत सतमंतेल्यांक जेजून गूण केला ह्या वेळार आमी फाती येवया जेजू कितेंय पिडा आसा म्हण म्हाका भोगता जाल्यार तें तुवें म्हाका तुज्या गायांनी गूण केलाय म्हण हांव फाती येता फाती येयल्या शिवाय जायना मोगाच्या भाव भयणीनो उडास दवरा आमच्या कुटुंबाच्या सन्यां बसत म्हज्या घोवा बसत बायले बसत भुरग्यां बसत कोणीय पिडेस्ता बसत हांव मागोवंक पुरो पूण जेजून तांकां ताच्या गायांनी गूण केला म्हणल्यार हांव पाती येना जाल्यार हांवें तें गूण जाल्लें पळोवचें जाल्यार कशें जेजू म्हणटा हांवें 2000 वर्सां आदीं घायेवन तुज्या खातीर घायेवन हांवें तुका गूण केला पातये हरी एका पिडेस्तांक जेजून तेंचो म्हणलें वोस तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो कोणाय की जेजून म्हणून हांवें तुका बरो केलो म्हणून वोस तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो आतां ताच्या उतरांचेर आमकां भावार्थ एक सवाल म्हाकाय उदेल्लें थोड्या वर्सां आदीं जेजू हर एका पिडेस्तांक गूण करतलो कोणाय की ताणें पिडेस्तांक पिडेस्त जावन फाटीं धाडूना तर आतां कित्याक तें जायना आतां खंय गेला तो जेजू आसा म्हूण आमी फाटीं येता खंडीत जावन तो आसा तर तें गूण जावचें कित्याक आमी पळयना उपरांत म्हाका जबाब मेळ्ळी पवित्र पुस्तकांत उतार बरयल्लें जेजून ताच्या गायांनी आमकां गूण केला म्हणून हांव फातीं येता जाल्यार तें म्हाका पळोवंक मेळटा आनी तें उतार हांव तोंडांत उसारता जाल्यार म्हाका पळोवंक मेळटा जेजू आमची पिडा शिडा मुळां सावन हुमटून काडटा मोगाच्या भाव भयणीनो गुती समेत काडून उडयता उपरांत ती पाल येयना हेंच जेजून गूण करचें खंयचोय पिडेस्त जेजू तावन गूण जाल्लो परतून येवन म्हणून ना ताणें तुवें पोर म्हाका गूण केलें आतां 2 वर्सां जालीं परतून ती पिडा आयल्या 2 म्हयने जाले परतून तेच पिडा म्हाका दोसता कोणीय आयिल्लो ना कित्याक तो गुती समेत हुमटून उडयता उपरांत पाल येवंक थंयसर अवकाश ना पूण म्हाका भावार्थ जाय भावार्थ हेब्रेव घरां बरलें पत्र 11 अध्याय 6वी ओळ म्हणटा भावार्था विणे कोणाच्यानी देवाक मानूंक जायना आनी हेब्रेव 11:1 ओळ म्हणटा भावार्थ म्हळ्यार आमी बरोवसून आसा त्या संगतीचो थारो आनी आमकां दिसानांत त्या संगती विशयान आमकां आसा ती खात्री देखून मिसा वेळार वडोली हांवें सांगलें आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचें म्हळ्यार आमी सेन्स नॉलेज काडून म्हज्या मोतीक कितें समजता दोळ्यांक कितें दिसता त्यो संगती काडून हांवें जेजूक वळखूंक जायना ताणें करची विजमितां मानून घेवंक जायना म्हाका भावार्थ जाय भावार्थ म्हळ्यार दिसानांतल्या संगती विशयान म्हाका आसा ती खात्री पूण बायबलान बरयलां देखून दिसानांतल्या संगती विशयान खात्री म्हळ्यार वाऱ्यार फातयोंक जायना हांवें कोणें सांगलें पवित्र पुस्तकान बरयलां गी वय जाल्यार म्हाका दुबाव ना आनी कोणीय हाका हें फाती येना जाल्यार म्हाका दुबाव ना हांव फाती येता कित्याक पवित्र पुस्तकान बरयलां
मोगाच्या भावा भयणीनो, सगळ्या संवसाराक पिडा पिडा म्हणून मनीस सांगून भोवन आसा. एक ना एक रितीची पिडा आसा म्हणून ल्हान भुरग्यां जावनूच आयकूंक मेळटा. आमकां देवान पिडेस्त करून दवरलांगी वा आमी तशें चिंतलांगी म्हणलें सवाल आज सोम्या मुखार आमी गंभीरायेन विचारया. तर जेजून गायेवन म्हाका गूण केला म्हणलें तें उतार पवित्र पुस्तकांतलें फोटगी तें सतगी म्हणलें विचारया. कोणें सूख बरोवन घालांगी तातूंत पवित्र पुस्तकांत. नव्या सोल्ल्यांत कित्याक मोगाच्या भावा भयणीनो, पोरण्या सोल्ल्यान सयत इजाया प्रवादी 50 वोळ 50 अवस्वर 5वी वोळ म्हणटा ताच्या गाया वरवीं तुमी बरी जाल्यात. थंय सांगलां आमच्या अपराधा खातीर ताका विधलो, आमच्या पातकां खातीर तो चिरडालो, ताचेर पडल्या ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी, ताच्या गाया वरवीं तुमी बरी जाल्यात. जेजून कुर्सार मोरच्या पयलें इजाया प्रवाद्यान प्रवाद करून सांगला. कुर्सार मोरच्या पयलें चिंतूंकूच बारीक कशें जाता. ताच्या गाया वरवीं तुमी बरी जाल्यात. हांवें केदाळा तें सांगता, सांगले वेळार तें सांगून बरें जावचें न्ही. गूण आमी त्या वेळात जाले, आतां सांगून म्हजो भावार्थ हांवें उसारचो आनी तें गूण जाल्लें हांवें पळोवचें. ओत्तू जेजू मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजू कितले गाय जाल्ले म्हूण विचारल्यार 6 जाणां म्हणूंक पुरो 3, 4, 5 म्हणून किर्तनगार 22 किर्तन 14वी आनी 15वी वोळ तुमी वाचल्यार थंयसर बरयला. सक्कट ताजी हाडां सुटून गेल्लीं, उदका बरी ताका भायर वतुल्लो, सक्कट ताजी हाडां सुटून गेल्लीं. 1, 2 न्ही, सक्कट हाडां. इसाया प्रवादी 52 अवस्वर 14वी वोळ म्हणटा तो इतलो विद्रूप जाल्लो की ताका मनशाचें रूप सुद्दां नातलें. चिंती नाकात आज निमाण्या शुक्रारगी म्हणून वा प्राचीत काळगी म्हणून चिंती नाकात. पूण तें आमी समजना जाल्यार ह्या जेजूचो मोग करूंक जायना मोगाच्या भावा भयणीनो. तें आमी समजना जाल्यार ह्या जेजूक अर्गां दिवंक आमकां जायना. तें आमी जेजूक कितें घडलें म्हज्या खातीर म्हणून समजना जाल्यार ताणें म्हज्या खातीर केल्ल्या संगतीचो फळ सोडूंक म्हाका जायना. त्या खातीर हांव सांगून आसा वस्सू जेजू सक्कट ताजी हाडां सुटून गेल्लीं, उदका बरी ताका भायर वतुल्लो. अर्थ कितें? भायर वतल्या उदकाक शेप ना, त्या खातीर तें बरयलां. किर्तन 22, 14, 15. ताका विणगो केल्लो क्रुसिफिक्सार पळयत आसतना खंयचेंय कळना, पेंगडार तुवालो आसा. ताका विणगो केल्लो जाल्यारय ताणें लज म्हणलें की नासतना म्हजो मान रक्षाक तेंय ताणें सोसून व्हेलें. जर्मनाचे मार मारता आसतना ताजे सक्कड मांस उखलोवन गेल्लें, कळना, क्रुसिफिक्सार कळना. ते कांटे तसले कांटे ते मारले जाल्यार पाटी ओडटा आसतना ते मांस सगळे उखलोवन ताजी सक्कड हाडां दिसताली. ओ जेजू आमचो मोग केल्लो. जेजून म्हजे खातीर कितें केलां म्हूण समजल्यार म्हाका समजता हांवें पेल्याक कशें केल्याचो मोग करीसय, कशें पेल्याक बोगसीसय. हांव पिडेस्त न्ही, जेजून म्हाका गूण केला तें हांव पाती येता. सत मानता पिडेक त्या सैतानाक, पिडेच्या सैतानाक म्हजेर अधिकार ना पूण केदळ हांव पाती येता तेन्ना हांव भलायकेचें जिवीत एका दिसा न्ही, एका वर्साक न्ही, जिणी भर जियेता मोगाच्या भावा भयणीनो. हे हातूंत कांय सुद्दां ना. हो अनुभव हर एका घडये हांव करना आसा म्हज्या जिवितांत. आनी मुखारी पिडा म्हाका ना म्हूण हांव सांगता. कित्याक तें उतार जर तर पवित्र पुस्तकांतलें बदलाना तर ताणें गूण केला म्हणले विशय बदलाना. म्हज्या बऱ्यापणा खातीर न्ही, हांव खोटो जाल्ल्या निमती म्हाका ताजो मोग कितें म्हूण समजला. हांव पातकी जाल्ले वरवीं म्हाका जेजूचो मोग कितें म्हूण समजला. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, तोच जेजू आमच्या मुखार आसा. ताच्या उतरान तो आसा. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो, शब्द देवा सवय आसलो, शब्द मनीस जालो. पवित्र पुस्तक म्हळ्यार देवूच, तांतली उतरां देवूच जेजूच जावन आसात. तांतू बरयल्लें हांव दुबावना जाल्यार प्रत्येक जावन नव्या सोल्ल्यांत जेजून कुर्सार केरळा संपदलें म्हूण सांगलें. ताच्या उपरांत कितें बरोवन घालां तें हांव आसा तशें मानून घेता जाल्यार हांव बागी. संवसार कितेंय म्हणून दी,
तुमगेर शिराप आसा म्हणून दी हांव म्हणटा ना, कित्याक जेजून म्हाका शिरापांतले सोडयला म्हण पवित्र पुस्तकान बरयला. तुका पिडा आसा जिणी बरो तुवें पिडे सावन वसा जंय, ह्या पिडेक वकात ना, तूं ह्या पिडेन मरतलोय म्हळ्यार तूं सांग ना जेजून म्हाका ताच्या गहेनी गूण केला. तूं दुर्बळ जावन उरतलोय. कोरिंतकारांक दुसरें पत्र 4 वस्वार 18वी ओळ म्हणटा आमचे खातीर दुर्बळ जावन जेजून आमकां ग्रेस्त केला म्हणून. ना हांव दुर्बळ न्ही, हांव ग्रेस्त संवसारी दृश्टीन न्ही जावं पुरो, पूण जेजून म्हाका ग्रेस्त केला. ही ग्रेस्त काय कोणेय म्हज्या थावन काडून उरूंक जायना. वस्तू जेजू मोगाच्या भावा भयणीनो, कितले आमी ताका जाणा जाल्या, ताका कितले आमी वळखता. ताच्या मरणा वरवीं आमच्या पातकांचे बोगसणे आमकां मेळ्ळां, आमकां सोडवण लाभल्या. एफेसकारांक बरयलें पत्र 1 अध्याय 7वी आनी 8वी ओळ. आमचो सबस्टिट्यूट, आमच्या बदलेक पातकाची बली जाल्लो जेजू क्रिस्त. ताचें नांव उसारचें म्हळ्यारच आमचें एक भाग. जेजू म्हळ्यार पातकांतलें सोडयतलो म्हणात, सोडवणदार, त्या नांवाचो अर्थ. ताचें एकपटी नांव सांगल्यार आमची जीब आशिर्वादीत. आमच्या जिबेर कितें आमी उलयता. मुन्यो 18:21 म्हणटा जिवीत आनी मरण जिबेच्या अधीन आसात, कोण ती मोगान वापरता ती तिचें फळ खावंक पावतली. जर तर म्हज्या जिबेत हांव सोम्यान केल्ली ती विचित्र कामां, ताणें केल्ली ती विजमितां हांव उसारता, हांव जिवीत जियेता. जर तर म्हज्या जिबेंत पिडासां उलयता, सोलवणी उलयता, भिरांतेचें उलयता, निरासपणाचें उलयता, ना बोगसण्याचीं उतरां उलयता, मरण हांव अनुभव करता. मरण म्हळ्यार फिजिकल डेथ न्ही. आतां वेवेक ह्या रुखाचें फळ तुमी केल्यार मरतल्यार म्हळ्यार ती मरोनात. वेचीक पूत बायसन गेल्लो, बापूय म्हणटा हो पूत मरण पावलो आतां जिवन जाला म्हळ्यार मरलो म्हळ्यार फिजिकल डेथ न्ही. देवातावन पयस वेचेंत मरण. ताणें केल्लें विजमितां तोंडातावन उसार नासतना रावचेंच मरण. संवसाराचें तूं उलोवचें, सोलवणीन तूं उलोवची, पिडास उलोवचें, हेंच जावन आसा मरण मोगाच्या भावा भयणीनो. जिवांत आसून मेल्ल्या बरी म्हणटात. आज जेजूक सत्मानचें आमी कशें आसूंक जाय आसलें, परजळीत सुर्या बरी, तोंडांत प्रकाश फंगतागी वा भावोन गेलां, म्हजें तोंड फुगोवन गेलां क्रिस्ताक सत मानून. कशें आसत जाय, कित्याक सक्कडी जेजून म्हजे खातीर केला. ताणें केला म्हज्या बरेपणा खातीर न्ही. म्हज्या वयल्या मोगान जेजून हाती घेतलें मोगाचें येवजन. गोट्यान जल्मल्लो जेजू, देवाचो पूत गोट्यान जल्मलो, सुताराचें काम केलें. कितें सकट रीत, खंयच्या रितीन तो कश्टालो, कशें वळवळ्ळो. शिपायांनी कांट्याचो मुकुट ताच्या माथ्यार दोन चिव्याच्या बेतकाटीन मारले म्हूण बरयलां. माथेवचो वांजेल 27वा अवेस्वर 27वी ओळतावन वाचल्यार चिव्याच्या बेतकाटीन मारलें, कांट्याचो मुकुट दवरनो. कितें जायत, कशें जायत. ताजी पाट चीर्ण गेल्ली कुर्सार. ह्या कुर्सा बरी न्ही. रुखाचो फांटो मात कातूर न्हू, उबो रूख आनी आडवो रूख. त्या फांटो कातरले कडेन आसली गुती तशी आसता. तो कुर्सात हांव 7 उतरां उलयतना मोगाच्या भावा भयणी ताजी पाट चीर्ण गेली. भितरलें सकट दिसतलें आमकां कळटा की पळयता आसतना. जर तर ताका 5 गाय जाल्ले म्हूण हांव चिंतलां जाल्यार ह्या वेळार म्हजें चिंताप हांव बदलितां. सोम्या म्हज्या खातीर तूं गायलोय, पूण तातूंच तूं रावनाय. तूं जैते वोन जालाय, जैते वोन जालाय. तुजेर हांव पात येता आसतना तुवें म्हजो इतलो मोग केलाय न्ही गे म्हूण ते नियाळच्याक ह्यो संगती म्हाका आदार जावन आसात. देखून तुजे तावन पयस वचोंक म्हाका नाका. तुजे विशयान नियाळचे शिवाय दुसरें खंयचें म्हाका नाका. तुवें सांगिल्लें दिल्लें मार्गदर्शन जियोवचें सोडल्यार म्हाका दुसरें कांयच नाका. सोम्या तुवें म्हजे खातीर सक्कडी केलाय, आतां तुजे खातीर हांव जियेतां. ना तर हेरांनी म्हाका वत्ताय करीचें पडटा, बोळवंत करीचें पडटा. जेजूचो मोग कर, जेजूचो मोग कर, जेजूचो मोग कर म्हण. ना, म्हाकाच बोगस जाय तेन्ना मात तें बळवता.
जेजूचे उतार नियाळ जेजूक मान दी आनी एकल्यान सांगल्यार कितलें करियत मोगाच्या भाव भयणीनो म्हाका बोगस जाय म्हज्या सोडवणदारान म्हज्या खातीर कितें केलां एक गीत आमी गावया दुलोक जेजू मोगाळ उदार सोमी मसोदो सोमी मोजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी मोजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सकट संतोषान सोमी मोजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी मोजो गवळी कांयच म्हाका सकट बसया आमी सकट संतोषान ताळयो पेटोवन म्हणल्या बरी म्हाका कांयच उणें ना म्हणून बोगस जाय म्हाका इतलें जेजून म्हज्या खातीर केलां जाल्यार म्हाका खालें उणें आसा संवसार कितेंय म्हणून दी जेजू म्हज्या सांगात आसा ताणें म्हजी सोडवण केल्या आनी कोणेय म्हाका कितें करूंक साद आसा बस जेजू ताका हांव सत मानता कांयच म्हाका उणें ना आतां आनी सदां काळ पांचवो सरो मेळटा थंय सोमी म्हाका विशे दिता प्रशांत नितळ उदकांत सोमी म्हाका आपोवन व्हरता सोमी म्हजो गवळी ताळयो पेटोवन कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सदांय गावंक जाय मोगाच्या भावा भयणीनो आमी केवळ आराधना वेळार मात्र न्ही घराय म्हाका बोगस जाय वाटेरी म्हाका बोगस जाय काम करच्या जाग्यार सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना म्हज्या जिवाक नव्या सोमी सदां घटाय दिता सारक्यांनी नीट वाटांनी सोमी म्हाका चलोवन व्हरता सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना मोगाच्यानो कांयच म्हाका उणें ना आतां आनी सदां काळ जेजूक हांव सत मानलां जेजूक हांव सत मानलां आनी म्हाका कांयच उणें ना कोणेय म्हाका कितें दिवंक ना जाल्यार सोम्यान म्हजो मोग केला हांवें जल्माच्या आदींच संवसाराच्या स्थापने आदींच देवान म्हाका जेजू क्रिस्त थंय विंसलां एफेसकारां बरयलें पत्र पयल्या अध्यायान बरयलां संवसाराच्या स्थापने आदी देवान म्हाका विंसलां जेजू क्रिस्त थंय संवसाराचो स्थापन केदळा जाल्लें म्हूण म्हाका कळीत ना ताच्या पयलेंच देवान म्हाका जेजू क्रिस्त थंय विंसलां केदें व्हरतें भाग म्हजें पोस्त जेजू क्रिस्त कलक्या फालक्यान चलताना वायटाक हांव बिलकुल भियेना सोमी संगी समकाता दांडो बेताची दय दिता सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो
सगळ्या म्हज्या जिविता ताजी दया माया आसा ताच्या घरा सदां काळ जीव म्हाका फावो आसा सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना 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 कांयच म्हाका उणेना कांयच म्हाका उणेना अर्घ जेजू मोकळाप जेजू स्तुती जेजू आराधन जेजू वंदन जेजू महिमा जेजू दीन वस्ता जेजू वाकणता जेजू जय जय जेजू नामान जेजू प्रणाम जेजू हर्षितां जेजू वाकणता जेजू मान तुका जेजू महिमा तुका जेजू आराधन तुका जेजू नमस्कार तुका जेजू हालेलुया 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 एफेसकारांक बरयल्लें पत्र पयलो अध्याय 3री ओळ 4थी ओळ म्हणटा हर्शिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तचो बाप क्रिस्त सवय आमकां आसा त्या एकवटांत सर्गीची सर्व आत्मीक देणी आमचे वयर वचून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यान सर्व आत्मीक देणी आमचे वयर वचून जेजू मुखांत्र आमकां सक्कडी ताणें फावो केला जेजू विणें खंयचेंय ना हें आमी उडासान दवरया देवा म्हाका तें दी हें दी जेजू नाका ताची शिकोवण नाका जायना जेजू मुखांत्र सक्कडी देवान आमकां फावो केल्लें जेजू वरवीं आमची सोडवण ताणें केल्ली जेजू मुखांत्र ताणें म्हजी पातकां बोगसिल्लीं जेजू मुखांत्र आमी देवाची भुरगीं जावचें हक्क आमकां मेळ्ळें जेजू वरवीं आमकां सोडवण लाभली आतां देव आमकां पळयत आसतना आमी कितें जावन आसा तें तो पळयना जेजू वरवीं आमी कितें जालें हांव तें तो पळयता देखून तो जेजूकूच पळयता आमचें तें आमकां पळयतना तो आपल्या पुताकच पळयता देखूनच देवाचें नितीवंतपण जेजू क्रिस्ता मुखार आमकां लाभलां देवाचें रायट स्टँडींग बिफोर गॉड देवाचें नितीवंतपण देवाचो स्वभाव आमी देव न्ही देवा बरी आमी जेजू न्ही पूण जेजू बरी जाले हांव आमच्या बरेपणा वरवीं म्हणून न्ही जेजूक सत मानलेल्या वरवीं आमी बागी जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीन जेजूक सत मानून आमच्या तोंडांत हांव निरासपणाची उतरां केदळा पळयल्यार ही पिडेचीं उतरां हें आमकां सांगिल्लें न्ही आमकां सांगिल्लें न्ही उतरां आमची बदलिया देखून पाश्चात्ताप म्हळ्यार मौन बदलूनचें जेजून सांगिल्लें मातेव 3रो अध्याय 2री ओळ पातकी जिणी बदला सर्गींचे राज लागीं पावला स्नान एक जुवावन म्हळें आनी 4थो आवास्वार 17वी ओळ मातेव अंजेल जेजूय तेंच म्हणटा पातकी जिणी बदला सर्गींचे राज लागीं पावला चिंता बदलिया मौन बदलिया तुमचें चिंता अशें पूण पवित्र पुस्तकांत अशें बरयलां ताका ताळपटचें बरी उलया मौन बदलिया करण्यो बदलूंक वचनाकात मौन बदली नासतना करण्यो बदलूंक गेल्यार बाळुवाना 4 दिसां उरता मौन बदली उपरांत करण्यो बदलातात तें बाळुवाता मौन तशेंच आसा करण्यो बदलूंक प्रयत्न करता बाळुवाना पाश्चात्ताप म्हळ्यार तेंच जावन आसा चिंता बदलूंचें मौन बदलूंचें तें भाग देवान आमकां फावो केल्ल्याक ताका आमी अर्गां दिवया तर देवाचें उतार आमकां मोगाचें जावं दी जेजून उसारलें उतार आनी ताच्या विशांत कितें बरोवन गेलां पवित्र पुस्तकांत तें सक्कड आमकां दुबावयणें पातयेवचें विशय जावं दीत तें आमी तोळ तोळ उसारया रोमाकारां बरयलें पत्र 10वो अध्याय 17वी ओळ म्हणटा संदेश आयकल्ल्या निमती भावार्थ उत्पन्न जाता क्रिस्ताक परगट केल्ले वरवीं संदेश आयकूंक मेळटा जेजू विशयांत आयकल्यार मात्र भावार्थ उत्पन्न जाता संवसारा विशयांत आयकल्यार भें उत्पन्न जाता पिडा उत्पन्न जाता जेजू विशयांत आयकल्यार ताणें म्हजे खातीर कितें केलां तें आयकल्यार भावार्थ उत्पन्न जाता
आनी संवसाराचें आयकल्यार भें उत्पन्न जाता. असलें घडिता हर एका घडये म्हज्या आमच्या जिवितान घडचें आमी पळोवन आसाव, आमच्या समाजान पळयता संवसाराचें आयकून भियान जियोवचें, पिडेन पडचें, असली भलायकी होगडावन घेवची. जेजूक आयकोवया, ताणें म्हजे खातीर कितें केलां तें पातयेवया. विचारया पिडेक, तुका म्हजेर कसो कोणें अधिकार दिल्लो, तुका कोणें म्हजेर अधिकार दिला. जेजून म्हाका गूण केला जाल्यार आनी आयल्यार आसा जाल्यार जेजूच्या नांवान ताका धांवडोवया. जेजू म्हणटा कोणी ह्या दोंगराक उठ आनी दर्यांत वचून पड म्हणून सांगून अंतस्करणान दुबाव नासतना आपणें कितें सांगलां तें घडटलें म्हूण पातयेल जाल्यार ताणें सांगलें बरी जातलें. मार्कोस वांजेल 11 अध्याय 26 वर. अधिकार ना ताका, जेजूच्या नांवान सांगाचें मात्र, कित्याक ताणें जैत वेल्लें जावन आसा ह्या संगतीचेर वायटाचेर. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो, आमचेर, आमच्या भावा भयणीचेर, आमच्या कुटुंबाच्या आनी कोणाचेरय वायटाक अधिकार ना. जेजूच्या नांवान तांकां आमी पाळां समेत हुमटून वचून दर्यांत वचून पडोवन आज्ञा दिवया. दुबाव विणे जेजू म्हणटा देवाचेर भावात दवरा, दुबाव नाकात. देवाच्या उतरांचेर आमी भावात दवरया, दुस्मनाक आमचे तावन धांवडोवया. जेजून दिल्ली ती सोडवण हर एका घडये अनुभव करया आनी तीच आमी पेल्याक वांटया. मोगाचेनो आतां आमी तेलावणी घेता आसतना सुमयेची तीस सोडवून आमच्या कुडीन वाळोवन दी, भलायकी बरेपण वाळोवन दी. सुमी आमकां ताच्या गाया मारिपात आमचे सकड रोग ताणें घेतले, तर तसो सुमी आमचे पिडा शिडाक गूण करून दी, भलायकी बरेपण आमकां ही दिवन दी म्हणून, बरेपण आमकां दिवन दी म्हणून त्या सुमया कडेन मागून ही मागणी आतां आमी घेवया. काळीज मुझे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका. काळीज मुझे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका. ये तू धनिया, ये तू सोम्या, ये तू धनिया, ये तू सोम्या. पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुका, पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुका. काळीज मुझे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका. काळीज मुझे तानेला तुका, मन मुझे आशेला तुका. अरण्यात तुवें मना खावयले, कळपातां तुवें उदक वाळयले. अरण्यात तुवें मना खावयले, कळपातां तुवें उदक वाळयले. थान मुक्तां बैल्या सर्गीच्या आत्म्या, थान मुक्तां बैल्या सर्गीच्या आत्म्या. दिवोळ मुझ्या भुकेल्या काळजा, दिवोळ मुझ्या भुकेल्या काळजा. काळीज मुझे तानेला तुका,
मुझे आशेला तुका काळीज मुझे तानेला तुका मुझे आशेला तुका सिनाई पर्वता देवोन तू आयलो जळच्या बोल्यातावन तू उलयलो सिनाई पर्वतार देवोन तू आयलो जळच्या बोल्यातावन तू उलयलो मोइजे लागी उलयल्या आत्म्या मोइजे लागी उलयल्या आत्म्या उतरान तुझ्या भर मोजा मोना उतरान तुझ्या भर मोजा मोना काळीज मोजे तानेला तुका मोहन मोजे आशेला तुका काळीज मुझे तानेला तुका मोहन मुझे आशेला तुका मोगचनो सकाळ आमी दिमी घालया जेजू सांगता वेळ करसिलो आनी मुखार ताजे सांगताच सामको वेळ करसूंक देव मंदिरान मात जेजू सवे उपरांत दुसऱ्या सवय न्ही निरंतरी सोम्या सांगतास आमी जियोंक आसचें आनी हें एका दिसान जावचें काम न्ही निरंतर आमी प्रयत्न करूंक आसा हर एका दिसा हांव कोणा सांगता जियोन आसा म्हणलें म्हज्या उडासाक हांवें हाडचें खंयचें उतार हांव नियळन आसा तें उडासाक हाडचें खंयचें हांव पातयेवन आसा जेजून कर्ण संपयल्लें पातयेतागी वा आनी की ताणें कर्ण संपयल्ल्यो संगती कळीत नासतना म्हज्या जिवितांत तें घडोवंक नात म्हणलें सुसमजणेंत हांव सांगी हें हांवें पळयचें पडटा हो वावर दिसपडटो हर एक दिसा आमी करूंक आसा आमचें मन बदलूचें काम एका दिसाचें एका घंट्याचें न्ही आनी जेजू सांगता वेळ करसून सो देव मंदिरान मात न्ही आराधना वेळार मात न्ही मिसाच्या बलिदाना वेळार मात न्ही निरंतर आमी वाटेर आसतना घरांत आसतना आमचे वावर करता आसतना खंयसर आमी आसल्यार जेजून केल्ल्या त्या बऱ्यापणाचो उडास काण ताका आमी अर्गां दिवचें देखून देवाचे उतार म्हणटात सदांच खुशाल बरी जाया रडोन बसनाकात खंती बरी जायनाकात भियान बसनाकात खुशाल बरी जाया खळन आसतना मागा आपरूप न्ही सकाळी सांजेर न्ही वा म्हाका वेळ मेळटाना म्हण न्ही खळन आसतना म्हाका हर एका घडितांनी सर घडितांनी देवाक अर्गां दिवया कश्ट आयल्यार पिडा आयल्यार दिल्लें दुस्मानान पूण आमच्या बऱ्याक तें पडचें देखून जाकोबाचें पत्र सुरविलें अध्याय म्हणटा नाना तरांचे कश्ट तुमचेर आयल्या वेळार तुमचे बाग म्हणले की जय तुमचो भावार्थ पारकिल्ले वरी तुमचे ते इथे रासवण उपजाता भावार्थान मोगाच्या भावा भयणीनो आमी कश्ट आसल्यार भावार्थान सोम्या लागीं आमी सांगया सोम्या ताचे तावन म्हाका तुवें सुटका दिल्ल्याक त्या कश्टांत हांव कोणा कडेन म्हाका दुस्मान काय आसा सुमार वर्सां जालीं उलयनासतना ताचेर लागीं म्हाका उलोवंक फावो केल्ल्याक हांव तुका अर्गां दितां असली एक वायट संवय म्हजें तें आसा कितलीं वर्सां जावन म्हाका दोसता ताचे तावन म्हाका सुटका दिल्ल्याक सोम्या हांव तुका अर्गां दितां हो भावार्थ जेजू पळयता ताणें तें ताचे वरवीं तें साद्य जालां आनी तो भावार्थ म्हाका आसा म्हूण हांवें तें मोठे मागणें करता आसतना सोम्याक बगता आनी सोम्या म्हणटा वय तुवें सांगलें बरी तुका जावं तुवें पातयल्लें बरी तर तुका जावं वय सोम्यान सक्कड बांदपासून आमकां सोडयला म्हूण पातयेवया आमची पिडा शिडा घरांत हांगासर सक्कडांक की ताणें गूण केलां आपूण बरें केलां म्हूण आमी पातयया करतलो म्हूण चिंती नाकात केलां पळोवंक मेळचें मागीर पयलें पातये मागीर देवाची महिमा पळय समर्पण आमी करया आमचे कुटाम देवबिरांतीचे जाल्ल्या खातीर आमचे फिरगोस कुटाम आमचे कुटाम आमची सैरी धैर्य सक्कड मनशा हक्काचो
दीस संभ्रमत आसतना ह्युमन रायट्स देवाची भुरगीं जावचे हक्क आमकां मेळ्ळा तें वर्तें हक्क जावन आसा. जेजूच्या नांवाचेर विश्वास दवरचे मुखार जोच्या वांजेलान पयल्या आद्यान देवाची भुरगीं जावचे हक्क मेळ्ळा. हें वर्तें भाग आचानीक वर्तें हक्क दुसऱ्यां खंयचेंय ना. देखून आमचें केदें वर्तें भाग देवाक आमी भुरगीं पूत आनी धू जेजूची भाऊ भयणी केदें वर्तें भाग. त्या दृश्टेन आमचें जिवीत आमी पळोवया. संवसारी दृश्टेन आमच्या जिविताचें मोल बनचें नाका. हें सक्कड सुम्या जेजू क्रिस्ता मुखार आमकां फावो जाला ताका आमी अर्गां दिवया आनी गावया येद्या व्हडा सक्रमेंताक. येद्या व्हडा सक्रमेंताक सस्तांगमा करुया. पुर्विल्या त्या रुपामता नव्यो रिती आदार्या. सोलवोन वेचा अस्कत विश्व बावळताचें बोल दिव्या. जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जा. पदवी महिमा सस्ता सस्ता एका स्थळ्यान हरसिता. तुका दोगांच्या स्पिरिताक समासमी नावाळटा. प्रार्थुया. येसुम्या जेजू क्रिस्ता ह्या विचित्र सक्रमेंता खाल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगी सारको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना.